नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबऱ्यो. अपघातात मरण आयल्यार ताच्या कुटुंबाक आतां 10 लाख रुपयांची लुकसाण भरपाय मेळटली. हाचे पयलीं ती 2 लाख आशिल्ली. रस्ता सुरक्षा मंडळाचे बसकेत प्रस्ताव मंजूर. सरकारी नोकरेचे हायस दाखोवन लोकांक कोट्यांनी रुपयांची तोपी घाल्ले पूजा नायकाक फटवणुकीच्या सगळ्या प्रकरणांनी जामीन मंजूर. पूजा आड म्हाड्डोळ, दिवचल, पर्वरे पोलीस स्टेशनार गुन्यांव दाखल जाल्ले. सांगोल्डा उदका मार्गाची दुरुस्ती आशिल्ल्यान शेनवार 23 आनी आयतार 24 नोव्हेंबराक पुराय बार्देस तालुक्यात मर्यादीत उदका पुरवण. भोमाच्या राष्ट्रीय महामार्गार बिरेस्तारा राती गाडी आनी दुचाकी मदीं अपघात जालो. गाडयेन दुचाकीक धपको दिल्ल्यान रायू धुरी आनी मंदाकिनी धुरी जखमी. गोंय पोलिसांच्या सायबर विभागान फाटल्या म्हयन्यात सायबर गुन्यांवा खाला वट्ट 152 फोन नंबर बंद केले.